गीत घेऊया दयाल देवा आय फो आय फो. दयाल देवा pokludycia, Bogus Baba Mogacia, Babuj Mona Albanaka, Burgak Tuja Sonaka, Ay Jesus, Okoklut Mata, Dituloy Unpatita, Surmoja Batkakatata, Ay Janti Sugli Santa. गवळीक विशयाचेर आदारलेली खुर्साची वाट. विशय तुमी म्हजे गोवाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय वो 20-20 ते 20-21 वर्साचो गवळीक विशय मनांत धरून कोण परी आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें ह्या खुर्साचे वाटेंत आमी नियाळटले. जेजू आपल्या जिवितांत आपल्या बापाचो गोवाय जालो. आमी ही संवसारी यात्रा चलतना जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूच्या जिविताचे नीज गोवायकार जावंक आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया आनी भोक्तीन हे खुर्साचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. भावार्थाचो गोवाय. देवाचें उतर. देवान बासायल्ल्या धानाची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बरोवनशान थीर दवरता आनी आमकां दिसती पडना त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता. ह्या देवाच्या उतराची नियाळ. भावार्थ आमकां देवाचें एक फुंकोट देणें जें आमच्या बावतिजमा दिसा आमी स्विकारलां. ल्हानपणी थावन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करीत आयल्या. आमच्या क्रिस्ती धर्माची बुनयाद जावन आसा भावार्थ. भावार्थ वाडोना पूण भावार्था उदेशीं आमचें जिवीत बदलूंक आमकां सोयेग मेळटा. मोगाळा जेजू, भावार्थ खोलावंक, थिरावंक, जिवंक आनी परकुटूंक आमकां कुरपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांद्यार खुरीस घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. स्वताचो गोवाय. देवाचें उतर. तुमी म्हजें उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शीस जातल्यात आनी तुमकां सत कळोन येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें. औरंगाबाद थावन प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून स्वताक घोवाय दिवंक मनशाक देवाचो उलो. जेजू ह्या संवसारांत स्वता पासत आयलो, स्वतान जियेलो आनी स्वता पासत मरून पुनर्जिवंत जालो. सत उलयतल्यांक पयस आयतात, भायर आयतात, अकमनाचीं उतरां दितात, पूण स्वताचो मनीस देवा मुखार महान जाता. मोगाळा जेजू, स्वताच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक आनी स्वता पासत झुजूंक आमकां कुरपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कर. तिसरें स्थान जेजू पयले पावट धरणीर पडटा.
पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. बरेपणाचो गोवाय. देवाचें उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले योद्न देवाक मानवतात. आमी सगळीं बरीं मनशां, कित्याक आमी बऱ्या देवाचीं भुरगीं. देवान ओरोंबाक रचलोलें, सगळें बरें आसलोलें. समाजांत आज जायतें बरेंपण आसा, पूण जेन्ना आमी वायटाचेरूच आमचें मन दवरून वायटूच पडयता तेन्ना बरेंपण आमी सोडून दिता. दर दिसा बरेपणाची खोर्नी आदारून देवाच्या बरेपणाचें गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. मोगळा जेजू, दर दिसा बरेपणाची कोरणी आदारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची खोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक भेटटा. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. शांतीचो गोवाय. बागयोन जुवांवच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेवतात 14व्या वेसोरान 27वे वडीन. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. जेजू जावन आसा शांतीचो कुमूर. खरी काळजा मनाची शांती आमकां फकत जेजू थंय मेळटा. आयच्या समाजांत ओगेपणाची संस्कृताय उणी जायत आसा आनी बोबाळ वाडत गेला. ओगेपणांतल्यान देव आमचे कडेन उलयता आनी आपले शांतीन आमकां भरता. झगडीं, मारामारी आनी बोबाड पयसावन शांतीचीं हातियारां जावंक देव आमकां आपयता. मोगळा जेजू, शांतीन वावरून तुज्या राजाचे परगोटनार जावंक आमकां तुजी कृपा बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान. सिरेनचो सिमाव खुरीस व्हरूंक जेजूक आदार दिता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलोय म्हूण सगळो संवसार. नितीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा स्तोत्रांत 103 वडींत. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात तीं सगलीं भागी. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्या पासत जियेलो. मनशा कुळाक गुलामपणांतल्या सांकड्यांतली सुटोवंक वावुरलो. ओनिती आड झुजलो. धोंगीपणान जियेतल्यांक तोंडार सांगलें. समाजांतल्या वायटाचेर निशेध मारलो. नितीन वागूंक आनी ओनिती आड झुजूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, नितीन आमी वावरूंक आनी दुसऱ्यां पासत जिवंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिलो म्हूण सगळो संवसार. खालतेकायेचो गोवाय. देवाचें उतर. मुण्यो ह्या पुस्तकांत 11व्या वेसोरांत 2रे बडींत आमकां मेळटा.
गर्विस्त मनशा फाटल्यान निर्भाग आसा, पूण ल्हानविकां कडेन जानवाय मेळटा. जेजू देवाचो पूत जावनूय चाकराचें रूप ताणें घेतलें आनी खालतीकायेन आपलीं पावलां मारलीं. व्हडपणाचो किडो पयस सावन मनशां बरोबर आपूण ल्हान जालो, ल्हानाक वयर काडूंक आनी तांचे हक तांकां मेळोवन दिवंक वावुरलो. संवसारी नदरेन व्हडपणाचीं पावलां मारल्यार आमी जाणटले. मान, पदवी, व्हडपण फाटीं दवरून देवा आनी मनशा मुखार ल्हान जावन देव आमकां आपयता. मोगाळा जेजू, खालतेकायेन वागूंक आनी ल्हानविकायेन आमची पावलां मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट धरणीर पडटा. पोरणेपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. क्रिस्ती तत्वांचो गोवाय. देवाचें उतर आमकां मेळटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 7व्या वेसरांत 12वे वडींत. म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय करात. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां देख आनी नमुनो जालो. स्वर्गीय राजाची स्वता आमकां शिकोवन तत्वां आपणावंक उलो मारलो. बापाची खुशी वळखून घेवन आमचें जिवीत स्वर्गीय राजान पावयतल्या तत्वांचेर बांदून हाडूंक आमकां आमंत्रण दिलें. आज समाजांत क्रिस्ती तत्वां कुशीन दवरून संवसार दाखयता ते वाटेन जायतीं जाणां चलतात आनी निसंटोनाची वाट धरतात. क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमी जियेल्यार देवाच्या संबंदान आमी वाडटल्यो. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती तत्वांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कर. आठवें स्थान. जेरुजल्याच्या अस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरणेपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. मोगाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागेवन पावलो. कोरीतकारांक बरोवन आपले पयले चिटींत आवेसोर 13 वड 7 आमकां संदेश दिता. प्रिती मोग दुसऱ्यांच्यो चुकी खोडी समजून घेता, दुसऱ्यांचेर विस्वास दवरता, बोरवंतसो दवरून रावता, सोंसणीकायेन आनी धिरान सगल्याक फुडो करता. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मनशा कुळाचे सोडवणे पासत ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू जालो आमकां रूपकार आपल्या बापाच्या मोगाचो. देवान पोरजेसोवें मोगाचो कोरार इस्तापलो आनी क्रिस्ती मोगाचे बुनयादीर कुटुंब बांदून हाडूंक उलो मारलो. आयच्या समाजांत संवसारी मोगाचे नदरेन मनीस चलता आनी उपरांत सांडटा. क्रिस्ती मोग सदांकाल तोखता. मोगाळा जेजू, क्रिस्ती मोगाचे गोबाय जावंक आमकां तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 9वें स्थान. जेजू तिसरे पावट धरणीर पडटा.
पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुशीक सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. काळजीदारपणाचो गोवाय. जोसुयाच्या पुस्तकांत पयल्या वेसरान 9वे वडींत आमकां मेळटा देवाचें उतर, भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजें सोबें आसा. देवान आमचे भितर बेजुडायेचो न्हय बगोर काळजीदारपणाचो ओतमो घातलेलो आसा. जेजून काळजीदारपणान समाजाक आनी मनशाकुळाक फुडो केलो. भियेनासतना वायट तोंडार सांगलें आनी बरी खबर पुरगोटली. आयच्या समाजांत आमी भियोन ओगीच रावता आनी ह्याच कारणान वायट आसा तें वाडत आनी चडत वेता. काळजीदारपणान वायटाचे निशेध मारूंक आनी बरी खबर पुरगोटूंक प्रवादीक कार्यांत आमी वांटिली आसात. मोगाळा जेजू, काळजीदारपणान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान जेजूक विंगडो कोत्तात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. सेवेचो गोवाय. बागयोन पेद्रूचे पयले चिटीन 4थो आवेसोर 10वी व्हड ह्या आवेसोरांत आमकां मेळटा, जण एकल्याक देवान एक खिरीत वरगूण दिल्लो आसा, तर बरे कारभारी कशे ह्या वेगवेगळ्या वरगुणाचो उपेग करून एकामेकाची चाकरी करात. आपल्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान सेवेचो नमुनो जेजू आमकां जालो. बापाचे सेवेक आयतोच रावन मनशाकुळाचे सेवेक आपलें जिवीत भेटयलें. आपल्या शिसांचे पांय धुवन प्रिती सेवा आमी वांटूंक आमकां देख जालो. सेवा घेवंक न्हय बगोर सेवा वांटूंक आमकां जण एकल्याक उलो. दुसऱ्यांची सेवा करून आमी देवाची सेवा करूंक पावता. मोगाळा जेजू, दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावून सेवा वांटूंक आयती आसूंक आमकां तुज्या आशिर्वादान बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. इकरावें स्थान जेजू खुर्सार खेळायतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. निर्मळपणाचो गोवाय. देवाचें उतरान आमकां बागयोन तिटाचे पयल्या वेसोरांत 15वे वडीन मेळटा, जी कोण आपुणूच शुद्ध निर्मळ तांकां सगलें शुद्ध निर्मळ, पूण बोश्टवल्यांक आनी भावार्थ नासतल्यांक कितेंच शुद्ध निर्मळ ना, कित्याक तांचें मन आनी अंतस्करण बोश्टवल्यांत. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपाचो रचलो. दर एकल्याची कूड जावन आसा एक पवित्र मंदीर. आमच्या चिंतनाचें, उतरांचें आनी कोरण्याचें निर्मळपण सांबाळूंक जेजू आमकां देख जालो. फातोक पयसावून निर्मळ जिवीत जिवंक आनी एकामेकाचे कुडीक मान दिवंक जेजू आमकां उलो मारता. मोगाळा जेजू, निर्मळपणाचे गोवाय आमी जावंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान
जेजू खुर्सार मोर्ता पोरणी पाट नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुझ्या तुझ्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडलो म्हूण सगलो संवसार. थोड्यो घोडयो आमी दिमेर सारया. काकलुतीचो गोवाय. देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा बागयोन माथेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या वेसोरांत 7वे बुडींत दोयाल ती सुबागी देव तांची दया करतलो. जेजून न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांतल्यान आमची दया केली. आपल्या बापाची काकलोत आमकां वांटली. जेजू जालो काकलोतीचो सागोर. पातक्यांक काकलुतीची वेंग दिवन जिवीत न्हू सोरूंक उलो मारलोलो. जिवितांत पिडेक सांपडलेल्या आनी कश्टवतल्या सोबें दोयाड जालो. कश्टवतल्या मनशा कुळा सोबें दोयाड जावंक आनी काकलुतीन वागूंक आमकां आपोवणें आसा. काकलुतीच्या कोरण्यांतल्यान देवाची काकलूत दुसऱ्यांक आमी दिता तेन्ना देव आमचे सोबें काकलूतवंत जाता. मोगाळा जेजू दोयेची आनी काकलुतीची आतयारां आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 13वें स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. बोगसोण्यांचो गोवाय. बागयन पावलूंचे एफेसकारांक बरोवन आमकां संदेश मेळटा. चवथ्या वेसोरान 32वे बोडींत एकामेका थंय दोयाळ मोबाळ काळजाची जायात. क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. आपल्याक दूख दितोल्यांक, आपल्याक भायर आयतोल्यांक, आपलें जिवीत भरादीक करतोल्यांक आनी आपल्याक ओकमानाची उतरां दितोल्यांक जेजून बोगसोणें दिलें. कोणाचोच राग घेवन जेजू जिवंक ना. आमी आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान कारणांक लागून दुस्मानकायेचीं दुर्गां उबारता. बोगसोणेच्या मनान एकवटाचो आनी भावपणाचो संबंद बांदून हाडूंक आमकां देव उलो मारता. मोगाळा जेजू बोगसोणें दितोली आनी बोगसोणें घेतोली तुजी पाटलावदार आमकां कोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकी पितात. पोरणी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडिल्लो म्हूण सगलो संवसार. पवित्रपणाचो गोवाय. देवाच्या उतरांत बागयोन पावलो तेसलोनिकारांक बरयलेले आपले पयले चिटीन आवेसोर 7वे बोडीन आमकां संदेश दिता. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. जेजून आमकां पवित्रपणान भरले. जेन्ना देवाचे मोहिमे पासत आमी वावुरता तेन्ना आमचें पवित्रपण आमी जोडून घेता. खऱ्या काळजा मनान केलेली देवाची भक्ती आमकां पवित्रपण जोडूंक आदाराची जाता. आमचें जिवीत पवित्रपणान भरून पवित्रतायेच्या सागोरा जेजूक आमी गोवायकी दितोल्या तेन्ना सुर्गी राज आमी जोडटल्या. मोगाळा जेजू पवित्रपणाचो रस्तो धरून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. Braslo, ai Jesus.
Shanti Sugni Santa. मोगाळा जेजू, ह्या गवळीक वर्साचो विशय मनांत धरून सोबार सेगुणांचेर आमी नियाळ केला. आमच्या बऱ्या जिविता उदेशी तुवें शिकयलेल्या तत्वांक आमी गोवाय दिवंक आनी सर्गी राज्याचेर आमचे दोळे धरून संवसारी यात्रा तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां तुजे कृपेन भर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक Amen. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर चटाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये आम्हा बापयां खातीर नोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Amen. आनी सोर्प दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. Doyal Deva, Pokrutecha, Bogus Baba Mogacha, Bapuy Monyo Korbanaka, Borigam Tuja Surnaka, Mike Jesus. Sorba moja bat kan kanta